फिशिंग रैम्प, नेट मेंडिंग शेड, नुस्तें साठोवन दवरपा खातीरची शेड ह्यो सगल्यो मागण्यो बेगोबेग पुराय जावच्यो हो प्रस्ताव घेवन बुधवारा खारीवाडो वास्कोचे पारंपारीक नुस्तेकारांनी मुरगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक लियो रॉड्रिगीस हांची भेट घेतली. तेन्ना ह्या सगल्याचो सविस्तर रितीन सर्वेक्षण करून बेगीनूच ह्यो मागण्यो पुराय करतलो अशें आश्वासन नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष लियो रॉड्रिगीजान नुस्तेकारांक दिलां. आयज जेन्ना आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन वास्कोचे तशें भायणेचे जायतीं वर्स जाल्ली डिमांड घालिताय गोवर्मेंटा कडेन की आमकां एजंटाक लुगार दिवचो, आमकां रॅम्प बांदून दिवचें, तशेंच आमकां नॅट बँडींग शेड जायते अशें आमची डिमांड आयली. आयज पासून आमचे हे कोणेंय डिमांड केन्नाय पास करूं ना आसले. पास मिन्स केन्ना कोणें कानार घेवूं ना आसले. आयज हो सरकार जो पळय चलता बरे भाशेन चलता. आमकांय बरें दिसलें जेन्ना फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ हळदणकर भायण येयलो, संकल्प आमोणकारान तांकां हाडलो. ते दिसाक हांवें रविंद्र भवनान फिशरी मिनिस्टराक सांगलोलें की आमकां वास्कोचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय वास्कोचे तांकां कांयच फेसिलिटी ना म्हण. फेसिलिटीज ज्यो पळय हांवें आतां सांगल्या त्यो एजंटा दवरपा लुगार, नेट बँडींग शेड, डिंगी रिपेर करपाक ऑफिसां, इवन एजंटांक ऑफिसां, इवन पेट्रोल पंप हें आमकां कांयच ना वास्कोन. आयज पासून कितलीं वर्सांच जालीं. सो आमी हें मागलोलें आनी मिनिस्टरान जशें फिशरी डिपार्टमेंटान आनी आयज चॅरपर्सनान देखून आमकां सांगलां की तुमी जो पळय तुमकां इतलें व्हडलें हें जाय प्रोपोजल तुमचो व्हडलो आहा जो तुमी आमकां लुगार आयडेंटिफाय कराय जाल्यार आयज जेन्ना चॅरपर्सनान आमकां आपोवन हाडले हे लॅटरीचेर आमकां ओल्ड क्रॉसाक लॅटर केलें तेणें आनी मिटींग मागली की तुमी हूंय प्रोपोजल घालपाचें चिंतलें. सो आमकोडे आमी जेन्ना चलता नंबर आनी एक सर्वे मनीस आनी लुगार बीन सगळें पळयलोलें आहा. एक दोन दिसांचो आमी चॅरपर्सनाक टायम मागला की आमकां जो पळय ते लुगाराचो सर्वे आहा सर्वे प्लॅन काडून आमी तेंच्या हातीन दितली. मागीर ते कोणा कडेन कितें पास करून हाडपाचें तें तेंचें. तांकां तेमी प्रोपोजल धाडला फॉर ते तेंगे प्रोपोजल आसा कितें म्हणटा फिशींग रॅम्प जाय तांकां, नॅट मेल्टींग शेड दवरपाक, शेड दवरपाक हें जाय तांकां नॅट आनी नुस्त्याचें एक शेड जाय तांकां, स्टोर रूम जावप, स्टोर फेसिलिटी जाय तांकां, सगळ्यांक जाय तांकां फेसिलिटी. तें प्रोवायड करपाक लागून ते आमकां प्रोपोजल धाडले तेमी आनी तो प्रोपोजल तांकां मिटींगेक घायल्लें लास्ट टायम हांवें मिटींगेन तांकां मागीर तांकां सांगलें आमकां एक्सप्लेन करपाक जाय म्हणून ते आयज एक्सप्लेन करपाक येयल्ले तेणी हांवें तांकां आमी सांगलां की तेमी एक आमकां हें करचें की सर्वे नंबर हाडचो आनी तेणी एक प्लॅन आमकां दिवचो. प्लॅन दिवन आमी ते मागीर तो प्रोपोजल घेवन तांकां आमी यो म्हणलां आनी ते येयले सांगपाक तो पळय तेणी एक आमकां पिटिशीट नंबर प्लॅन सगळो सर्वे घेवन या खंयची सर्वे नंबर बी सगळो घेवन यो म्हणटा आनी तो मागीर प्रोपोजल तेमी आमकां धाडटे दितले आमकडे मागीर तेमी ते फिशरीज पास करून मागीर आमी मिटींग घातले.